मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें जप्ताय नितीकर जावन आसलो सरेस्परा देवान ताका आपुणें दिल्लें इज्रायल प्रजेक दुस्मनाच्या हातांतल्यान निवारूंक ताणें सरेस्परा लागीं एक आंगवण केली म्हाका जर तर झुजान जैत दिल्यार म्हज्या घरांतल्यान म्हाका मेळोवंक कोण पयलें येता ताका हांव बली भेटयता ताचे दुवस येता ताका भेटच्याक आनी ताणें आंगवणें केले प्रमाणे आपल्या दुवेचे ताणें होम बली भेटोवची पडली तर हें वचप आमकां एक चत्राय दिवन आसा वय आमी देवा मुखार आंगवण्यो करतना आमी चत्रायेन आमी ती करूंक जाय आदीं आंगवण्यो करीन देवाक रदान करचे रिवाज आसली त्या देखून जप्तायेक आंगवण करता पूण चिंते नासतना वय आंगवण आमी करतना कितें आमचें करूंक जाता आनी दिवंक जाता तें मात्र आमी करूंक जाय देव कोणाचें जिवाचें बलिदान आशेना ते देखून आमी आंगवण्यो करीन आमच्या आनी हेरांच्या जिविताक आमी बादा करूंक नजो बगर देवाक आंगवण्यो चड पसंद जायनात बगर देवाक पसंद जाता आमचें विधेयपण आनी कालतेपण त्या देखून देवा मुखार आमी कितलें कालतें जाता आनी विधेय जाता तितलें देव आमकां पसंद करता जायतेपणी आमी विविध आंगवण्यो करीन आमी कश्टा दुखां सांपडटा आमच्या आनी हेरांच्या जिवाक बाधक जावंक थोडे फावटी आमच्यो आंगवण्यो कारण जातात असल्या आंगवण्यांतावन आमी पयस रावूंक जाय देवाक आमच्या जिविताचें समर्पण करूंक जाय आमचें विधेयपण आमचें कालतेपण ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवचें असलें समर्पण देवा चड मानता हो संदेश हें पयलें वचप आज आमकां दिवन आसा तशाच्या बांजलांत जेजू आमकां सर्गेच्या राजा विशयांत समजणी दिवच्याक हे वापार सांगून आसा सर्गेचें राज म्हळ्यार एका रायान आपल्या पुताच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयले बरे आपयल्यांक चाकरांनी आपोवंक दिल्ल्या वेळार जायते जाण तिरस्कार करतात एकलो आंगडे वेता एकल्या शेता वेता आनी थोडे जाण आपणे दिल्ल्यांक मारतात आनी बडयतात उपरांत न्ही चाकरां सांगता वसात रस्त्यांनी कोण तुमकां मेळतात सकटाक आपोवन हाडात आनी ते वेतात बऱ्यांक तशें खोटयांक ते आपोवन हाडटात आनी लग्नाचो मंटप सयऱ्यांनी भरता धनी सयऱ्यां भेटूंक आयल्या वेळार थंय एकलो ताका दिसता काजेरचें न्हेसोन नासतना ताका भायर घालून तो सांगता तर ह्या काणये द्वारे आज जेजू आमकां सांगून आसा की जेजू ह्या संवसारांत आयला आमकां सर्वां सर्गेच्या राजाक आपोवन व्हरच्याक सरेस्परा देवान ह्या संवसारांत आमकां दवरला एक दीस सर्गेच्या राजान आमी येवन येवन सासणांत सांगता संतोश भोगच्याक पूण जायते फावटी आमी सर्गेच्या राजाचे आपणे तिरस्कार करता आनी सर्गेचें सूख आमी होगडान घेवंक शकता जेच्या काळार अशेंच घडलें देवान जेजून आपणें दिल्लें पूण ताणें तें होगडान घेतलें पातके लोकांनी जेचें उतर आयकलें आनी ते सर्गेच्या राजांत वचूंक योग्य जाले ते देखून आयच्या ह्या वांजेलाच्या काणये वरवीं आज जेजू आमकां सांगून आसा की सर्गेच्या राजाक सक्तांक देव आपणें दिता सर्गेचें राज सक्तां उक्तें आसा ते देखून देवाचें आपणें स्विकार केल्यार आमकां सर्गेचें राज मेळटा देवाचें आपणें आमी तिरस्कार केल्यार आमी सर्गेचें सूख आमी होगडान घेवंक पावता ते देखून सर्गेचें राज जोडोवंक देव आमचें इतलेंच अपेक्षीत आमचें जिवीत आमी नितळ निर्मळ जियोवच्याक कशें काजाराचें न्हेसोन नासतना काजाराच्या माटवांत आमी वचूंक जायना तशेंच आमचें जिवीत नितळ निर्मळ आसले शिवाय सर्गेच्या राज्यांत आमी भितर सरूंक जायना ते देखून आमी सर्गेचें राज जोडोवंक आमचें जिवीत नितळ निर्मळ आमी दवरूंक जाय देवाच्या कुशे प्रमाणे आमी जियोंक जाय अशें केल्यार मात्र आमी सर्गेच्या राज्यां भितर सरूंक आमी शकता म्हणलो संदेश आज जेजू ह्या काणये द्वारे आमकां दिवन आसा